आज आमचे स्टेट ऑफिस बेरर आणि आमचो हर घर तिरंगा यात्रा म्हणून जो आम्ही कार्यक्रम करतात प्रत्येक वर्सा 15 ऑगस्टाच्या पयलीं 11 तारीख पासून सुरू तो आणि त्या निमित्तान आज मिटींग आशिल्ली आणि ताका लागून ती टीम केल्या आमी गोंयची एक टीम आणि दोन्ही जिल्ह्यांच्यो टीमी आणि त्यामुळे त्या दोन्ही टीमीचे सगळे पदाधिकारी आणि स्टेट ऑफिसर यांची बैठक झाली आणि त्या बैठकी भितर 11 तारीख पासून 15 तारीख पर्यंत जे कार्यक्रम प्लॅन केले ते कार्यक्रम सकलपर्यंत पावोवपाक जाय ते प्लॅनिंग केलें आणि 7 तारीख उत्तर गोवा मिटींग म्हापसा कार्यालयात जातली आणि 8 तारीख दक्षिण गोंयच्या मडगांव कार्यालयात आणि त्याच्या भितर सगळ्या मतदारसंघांची समिती डिस्ट्रिक्ट समिती अशी ते हातून येतली 11, 12 आणि 13 त्याच्या भितर आम्ही बायक रॅली असं वेगवेगळ्या कार्यक्रमांचे आयोजन युवा मोर्चा करतो आणि तातूंत आमचे सगळे कार्यक्रम ते इन्वॉल्व जातले आणि ह्या सगळ्या कार्यक्रमा भितर पार्टीचो फ्लॅग वापरप ना केवळ आनी केवळ कार्यक्रम मशाल मिरवणूक मागीर जी स्मारकां आसात स्वातंत्र्य सैनिकांची अशा हाच्या भितर क्लिननेस करप स्टॅच्यू जर आसत ताका फोटो घालप अशा पद्दतीचो कार्यक्रम 12 आणि 13 आणि 14 तारखेर विभाजन विवेचिका कशा पार्टिशन जालें तेजे प्रदर्शनी उत्तर ऑफिसान जातली दक्षिणेच्या ऑफिसान जातली आणि त्या संदर्भातले भाशणाचो कार्यक्रम दोन्ही जिल्ह्यां भितर जातलो आणि 13, 14 आणि 15 ह्या 3 दिसां भितर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी आपापल्या घराचे फ्लॅग लावचो आणि ताका लागून तेजे फ्लॅग लायता आसतना ते प्लॅनिंग आणि ते फ्लॅग अरेंज करून दिवपाची वेवस्था ही सगळी टीम करतली आणि एक बरो कार्यक्रम करप असो थारायला आणि त्याच प्रमाण आमचे 23 तारीख राष्ट्रीय अध्यक्ष JP नड्डाजी येवपाचे आसात आणि पार्टीचो कार्यालयाचो फावंडेशन स्टोन हो त्यांच्या हस्ते आमी घालतले आणि तातूंतय सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमी इन्वॉल्व करप सगळ्यांक अशे वेगवेगळ्या कार्यक्रमाक सर प्रभारी येयल्ले गोवा प्रभारी काल प्रभारी येवन काल पार्टीची कोर टीव्हीची मिटींग जाली आणि तातूंत आज आमी जे कितें विशय हांगा तुमकां सांगले ते सगळे विशय काल डिस्कस जाले आणि एक बरो कार्यक्रम कार्यालयाच्या फावंडेशन स्टोनाचो व्हडलो कार्यक्रम आणि त्याच्या भितर सगळ्यो महिला आसत युवा सगळ्यांचो इन्वॉल्वमेंट आणि खास करून जुने कार्यकर्ते ज्यांच्यानी पार्टीचे सुरवाती पासून जे काम केलें आसत आणि काय हेल्थाक लागून आसत विविध विशयाक जरी आज त्या सायटीक आसत जाल्यार त्या सगळ्यांक सुद्दां तेजें निमंत्रण दिवन तांकां आपोवपाक जाय कारण तेंचें योगदान पार्टी व्हडली जावपाक लागून आसा सरकार येवपाक लागून आसा तांकां सुद्दां ह्या कार्यक्रमांत इन्वॉल्व करता सर हर घर तिरंगा तुम्ही जे करता आम्ही लास्ट टायमी पळयले तिरंगा लायले वयता पण ते काडिना तुम्ही तांकां मार्गदर्शन दितले की स्ट्रिक्टली खंयच्या खंयच्या भागांत तुम्ही लायतले ते बरे भशेन लाय आणि बरे भशेन मानांनी काडा आमी पयला खंय तरी पडलेले वयता म्हणून आमी कितें केलां की सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगलें की तुमी झेंडो लावपाचो 13 कारण एक प्रोविजन केलें आनी केवळ 15 तारीख लावपाक मेळटलो जर 13 तारीख 2 दीस पयलीं लावपाक मेळटा पण 15 तारीख मागीर सगळ्यांनी आपापल्या घराचो तो काडपाक जाय हें आमी सगळ्यांक सांगिल्लें आसा आनी आतांय परत आमी ते प्रत्येक जेन्ना मिटींग येता सकयल्यो मिटींग आसतात ताच्या भितर आमी सांगता सर संसदान तुम्ही कोंकणी भाशेचेर उलयले त्या बद्दल आमकां कारण कितें आसा की संसदे भितर एक प्रोविजन आसा की आपल्या भाशेन उलोवपाक करतात आनी हांवें पळयलां थंय की प्रत्येक जाण आपापल्या भाशेन उलयता हिंदी बेल्ट स्पिकींग नॉर्थ इंडिया आसा ते हिंदीन उलयतात तातूंत प्रश्न ना कारण ती तेंची भाशा पण आमचे सावथ इंडियन बाकीचे जे भागांतले आसात तामिळनाडू आसत महाराष्ट्र कर्नाटका आंध्रा तेलंगणा केरळा हे सगळेच जाण आसाम आमचे वेस्ट बेंगॉल हे प्रत्येक जाण आपल्या भाशेन उलयतात आनी कितें आसा की प्रत्येकाक आपल्या भाशेचो अभिमान आनी स्वाभिमान जाय आनी म्हणून हांवें ठरयलें की म्हजी गोंयची आमची कोंकणी लँग्वेज तातूंतय उलय आनी केन्ना तरी हांवें ठरयलें की मराठीनूय उलोवंक जाय कारण आमी हिंदी इंग्लीश आमी सदां उलयतात पूण आपल्या भाशेन उलोवंक जाय पूण इतले दीस हांव पळयता की ज्या तरेचो लोकांचो प्रतिसाद कोंकणी उलयता खूब जाणांनी म्हाका सांगलें की बरें जालें आमच्या भाशेन उलयता त्यामुळे येणाऱ्या दिसांनी विविध विशय जे आसात ते त्या भाशे भितर उलोवपाक शकतले सर तुम्ही ST रिजर्वेशनाचेर उलयले कित्याक ते आनी वेगळ्या भाशेच्या हातून वचप आमी आमच्या भितर आसा की गोंयची कोंकणी भास कॅप्टन दिल्या तो जाय जाय तें उलयता उलोवन तो कितें आसा प्रत्येक असो नॅगेटीव कितें ना 2 भाशा आतां कितें आनी 3री भाशा हाडटले 2 भाशा जी ऑलरेडी आसात कोंकणी आसा आनी मराठी आसा जालें आनी कितें सर आनी ते आमचें ठरल्या प्रमाण प्रत्येक कारण कितें आसा की आतां कशें नवीन जाता अजून कोण तें डिसायड जावना उपाध्यक्ष आहात तेंच्याय अध्यक्षाची निवड जाता उपाध्यक्ष राजिनामा दितले नवीन उपाध्यक्ष कारण कितें सर कारण काय ना की आतां कशें जाता की इलेक्टेड प्रत्येकाक दिसता की म्हाकाय कितें तरी आसूं जाय लिडरशीप म्हणून जाय म्हणून वेगवेगळे
एक खातीर हें दिवं जाय. केन्ना पर्यंत जावंक शकता? फक्त तें कितें जाता आतां ही निवडणूक ऑगस्टाच्या एंड पर्यंत जातली. सर तुम्ही गोयचे विशय जे मांडल्या तो कोलाचो विशय एक ऑपोजिशन सदांच म्हणटा की तो विशय खंय तरी कोल, डबल सुटावा. अशें आसा ट्रॅकिंग. पळय जे गोश्टी आसा पळय जसो देश सुदारत वता तसो कांय गोश्टी सुदारच्यो पडटा. आमकां जर फास्ट ट्रेन जाय जाल्यार डबल ट्रॅकिंग जायत न्हय. तुका फास्टूय ट्रेन जाय आनी नवीन तुका डबल ट्रॅकूय नाका. तुका पावरूय 24 तास जाय आनी तुका पावर ग्रीड लायट हाडटा तो टर्मिनल प्रोजेक्ट नाका. गाडयोय फास्ट चलपाक जाय आनी तुका जर नॅशनल हायवे नाका जाल्यार हें जावचें ना न्ही. आमी बेजिकली नॅगेटीव हातून वचूं जायना. जेन्ना आमी निवडून येतात त्या वेळाचेर आमची मेंटॅलिटी ही सर्व ठीक आसा. ऑपोजिशन म्हणून कांय गोश्टी सरकाराच्या विरोधात उलोवपाक जाय ते ठीक आसा. आमी तातूंतय वचना जाका जाय तेणें उलोवचें. पण हें उलयता आसतना गोंयच्या विकासाच्या संदर्भानूय विचार करचो. कारण आमी जर विकास जर आमी म्हणटा आसत कारण कितें जाता हळू शहरांचेर ताण पडटा. कारण कित्याक गांवांत त्यो फॅसिलिटी मेळना. प्रत्येकाक दिसता की आपल्याक फॅसिलिटी मेळपाक हातूंत शहरान येवं जाय आनी ते थंय प्रोवायड करून जर दिवं जाय जाल्यार आज आमी जर देशभर जर अमेरिका व्हडली कित्याक म्हणटात नंबर 1 कित्याक कारण थंयचेर जाळें जें आसा रस्त्यांचें तें नंबर 1 आसा. आनी त्यामुळे नंबर 1 जर सगळे गोश्टी आसूं जाय जाल्यार तुका बरी कारण गोंय ट्युरिस्टीक प्लेस कारण आमचो मेन एक कोण आसा ट्युरिजम जाल्यार थंय आमकां रस्ते बरे जाय. ट्राफीक सुरळीत जावं जाय. रेल्वे ट्रॅकिंग जाय. नवीन नवीन रेल्वे येवं जाय. सगळें जाय न्ही. हांवें रेल्वेचे प्रपोजल घेतिल्लें की बेळगांव गोवा रेल्वे आसची म्हणून एडिशनल कारण खूब लोकांचो फायदो जातलो. पण आतां थंय डबल ट्रॅकिंग ना त्यामुळे थंय गरज मेळपाची ना. त्यामुळे आमी अशेंच रावतले काय कितें हें आसा न्ही. एक वाटेन म्हणटा आमी MPD चलोवंक जाय दुसऱ्या वाटेनच्यान MPDचो धंदो बंद करूंक जाय चलचें ना. आपल्याक जर दोनी डबल मायंड जावचें ना न्ही. केवळ विरोध करूं जाय. ऑपोजिशन आसा खूश करपाक विरोध करूं जाय. इलेक्शना पयलीं तें ठीक आसता. एकदां इलेक्शन जाल्या नंतर ह्या सगळ्या हातूंतल्यान डेव्हलपमेंटूय हो तितलोच म्हत्वाचो आनी तो करता आसतना सगळें सांबाळून करपाचें. हांव अशेंय म्हणिना की ताचो हें जावं जाय म्हणून. गोंयचें हें सगळें मेंटेन करूं जाय आनी त्यामुळे आमी एक जर झाड मारलें जाल्यार 10 झाडां आमी लावपाक जाय. ती कॅपेसिटी आमचे भितर आसूं जाय ती लावपाक. आमी आमच्या पार्टी तर परत परत सांगत आसा आमकां की एक पेड ना माके ना. आजूय आमी ऑफीस बेररांक तेंच सांगलें की तुमी झाड लावन आसा जाल्यार तें झाड लायत. आमच्या गोंयांत खूब झाडां आसा. पावसूय बरो पडटा पूण प्रत्येकान तें लावची हें आमचें म्हणणें आसा. म्हणजे एक झाड म्हणजे एखादो नॅशनल हायवे करतना 10 झाडां जर मारली जाल्यार 100 झाडां लावूं जाय तेच्या पयलीं. ती आमी पॉझिटीव हें जें आसा तें आमी पॉझिटीव अप्रोच आमी झाडाचें उलयलें सर. झाड आमी पळयत जाल्यार खंय तरी लायता आनी मागीर ताका दुर्लक्ष करतात. ते म्हणून नरेंद्र मोदीजीन कितें सांगलें एक पेड माके ना. म्हणजे तूं झाड लायता आसतना तुज्या आवयक बरोबर घे आनी लाय थंय जेणे करून तूं त्या झाडाची तूं 100 झाडां लावपाक वचूं नाका. आतां हो आमचो प्रशांतीची सगळीं झाडांच ती तेंच्या सरकार पूण तेणें लायतना एक झाड आपल्या आई बाबाक बरोबर घेवन तो लायतलो तेजी काळजी घेतलो. एक झाड प्रत्येकान आपल्या घरान म्हणजे तुज्या गार्डनान लाय तूं लोकांच्या भाटान लाय अशें म्हणना पूण झाड हें प्रत्येकान लावं जाय आनी तेची निगा तेणें राखूं जाय. हांवें म्हज्या घरा फुडल्यान लायल्लें झाडां त्यामुळे न चुकता न्ही उदक घालच्याच पडटा जाल्यार तें लावपाक खंय गेलो बाकी हातून तशें न्ही पूण एक झाड लायता ताची काळजी आमी घेवं जाय ही जबाबदारी. सर काल काँग्रेस प्रेसिडेंटान काल म्हटलेलें की BJPन म्हटलें 2% 0.5% हाडले. कोलाच्या बद्दल जो 2018 पासून ते आतां पर्यंत कलेक्शनाचो तितको क्रोड्सांचो स्कॅम अशें म्हणटा ते. तो जो कोण उलयता पळय ताचो धंदो कितें आसलो रे पयलीं मायनींग धंदो नासलो. मायनींग तातूंत लोकांक त्रास जायनासलो. त्यामुळे कितें आसता दोनी ड्युएल हातून जावचें ना. फाल्यां जर सगळेंच जर आमी नाका जर तें म्हणलें जाल्यार मागीर कशें करप. एम्प्लॉयमेंट जनरेट कसो जातलो. थंयच्या MPDन हळू पयलीं कितले आसले लोक पळय आज कितले जाले खाली जातले. थंय बिझनस चलूंक जाय ट्रेडींग चलूंक जाय सगळें आसूंक जाय. त्यामुळे प्रत्येक विरोधाक करून विरोध करप हातून कांय तथ्य ना अशें म्हाका दिसता. सर रस्ते तुमी उल्लेख केलो. रस्ते आयज पळयले जाल्यार सगळ्या कडेन फुंडलेले आहा आनी आमी पळयले जाल्यार रायबंदर हांगा हालत जाले लोकांची. कशें ह्या वर्सा पावसूय भरपूर पडलो आनी आमी कालूय मुख्यमंत्र्याकूय सांगलें की इमिजिएटली चवथी पयलीं जाता कशें ह्या पावस थांबत ना न्ही रे. ते रिपेर करपाक जाय हें हांव मानता कारण बऱ्याच भागा भितर रस्ते पावसामुळे भरपूर खराब जाल्ले आसात. सरकारान ते चवथी पयलीं करचे आमचोय प्रयत्न आसा. सर एवरी इयर हे चवथी पयलींच म्हणटा मागीर जायत ना ते. पावसान डांबर कशें घालतलो डांबर घालपाक नाका ते. बरें सर थँक्यू. बरें.